सर्वेस्प तुमचे सव्वे आसो सामातेवा परमने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता मातेवाचं शुभ वर्तमान आवस्वर 2 आणि वळी 1 ते 12 पर्यंत. Matthew's Gospel chapter 2 verses 1 to 12. उदेंतीचे ज्योतिषी. जेजू जुदेया प्रांताच्या बेथलेहेम शहरांत जल्मलो. तोळ हेरोद राजवट चलयतलो. जेजू जल्मल्या उपरांत उदेंती तावन थोडे ज्योतिषी जेरुसलेमाक येवन विचारूंक लागले, जुदेवाचो राय जावच्याक जल्मला तो भुरगो खंय आसा? उदेल्लें तें ताचें नेकेत्र आमी देखलें आनी आमी ताका नमस्कार करूंक म्हणून आयल्या. हें आयकून हेरोद राय सगळो घाबरलो आनी तेच परी सगळें जेरुसलेम. तोवळे हेरोदीन प्रमुख याजकांक आनी लोकांच्या शास्त्रांक सांगत आपयले आनी क्रिस्त खंय जल्मूस आसलो ते विशीं तांचे लागीं विचार केलो. तांणी सांगलें, जुदेयाच्या बेथलेहेम शहरांत, कित्याक प्रवाद्यान अशें बरयल्लें आसा, आनी तूं जुदा प्रांताच्या बेथलेहेमा, जुदाच्या मुखेल्या मदें तूं बिलकुल अति ल्हान न्हय, कारण तुज्या तान उपजतलो एक पुडारी, इस्रायलाक म्हजे पर्जक चलयतलो गवळी. तवळ हेरोदीन त्या ज्योतिशांक कुशीन आपयलें आनी ते नेकेत्र तांकां दिश्टी पडुल्ली वेळगडी तांचे तावन समजून घेतली. उपरांत ताणें तांकां बेथलेहेमाक धाडले, म्हणून वसा आनी बाळकाची सत्रान सोदना करा. तो तुमकां मेळटस हांगा येवन म्हाका खबर दिया, हांवें वचून ताका नमस्कार करीसय. रायाचें उतर आयकून ते भयसन गेले. तेदवा उदेताना तांणी पळयल्लें नेकेत्र परत्यान तांचे मुखल्यान वेतलें तें आनी शेकी बाळूक आसलो त्या जाग्या वयर वचून रावलें तें तांकां दिसलें. नेकेत्र पळोवन ते भोव चड संतोश पावले. ते घरांत भितर सरून तांणी बाळकाक ताच्या आवय मरये सांगता देखलो आनी सर पडोवन ताका नमस्कार केलो. उपरांत आपली दिरव्यांची चिलां उक्तीं कर तांणी ताका अर्पिल्ल्यो काणिको, भांगार, दूंप आनी रक्तांबळ. पूण हेरोदीस अशें तांणी फाटीं वचनाये म्हणून देवान तांकां स्वप्नांत ताकीद दिल्ल्यान दुसरीच वाट धरून आपल्या गांवाक ते फाटीं गेले. देवाचें उतर हें आमी ताका नमस्कार करूंक म्हणून आयल्या. तुमी कित्याक आयल्यात आमकां विचारया. पर मंगळारा पयशिल्ल्या गांवांत कोळलगिरींत आमी मागण्याक गेल्ले आनी फाटीं येताना हांगा 1:15 जाला. येताना हांवें एक कार पळयली हांगा पार्किंग केल्लें. तशें त्या दीस दनपाराचें जेवण करनासतना कोण म्हाका मेळोंक आयली. बापोय, आवय आनी एकली दूख. सिदा वयर वचून बसली. म्हणजे जेवण जाल्या नंतर तांकां मेळ्ळो. साबार वर्सां पयलें हांव मस्कत रेते दिवंक गेल्ल्या वेळार 2 फावटी थंयसर म्हाका ती मेळिल्ली. रेते ती आयिल्ली आनी कळनासतना देवाच्या वता ती आई कोणी आसात आनी रजेर आयिल्ली ती गांवांत रावनात बेंगलोरांत रावतात. मस्कतान बेंगलोर, बेंगलोरतान मंगळूर, आनी ती मेळोंक राखोन रावल्यान. ताजे पयलें कोणें सांगलें तांकां, ना पाद्र्याबाज भायर गेला मागण्याक, येताना वेळ जातलो म्हणून. सांगल्या उपरांत ती राखोन रावल्यान. कोणाक मेळोंक? कोणाक मेळोंक? कोणाक म्हणून मेळोंक आयिल्ली ती ताका मेळोंक. तशें तांकां मेळ्ळो. सुमार वर्सां उपरांत 21 वर्सां उपरांत मेळ्ळो तांकां. उलयलें हांव आनी तांकां कितें गरज आसली म्हजी इल्ली कुमक जाय आसली पयशांची न्ही. ह्या जाग्यार
तांकां थोड्यांची वळख करून दिवंक करून दिली आनी ती संतोशान फाटीं गेली. दनपारा उपरांत म्हाका वत्तान आपयलें ऑफिसाक. हांव सकला आसलो, रुमांत आसलो. म्हालगडी दोगां आयल्यांत म्हणून, प्रायवंतान दोगां आयल्यांत, तुमकां मेळोंक जाय म्हणून. दनपारा उपरांत आनी दोगां आयल्यांत, ती मुंबयची. तर गेलो हांव, उठून गेलो तांकां ऑफिसांत मेळ्ळो. आनी ती म्हणाली, फादर हाज्या पयलीं आयिल्ले आमी, तुमकां मेळोंक म्हणून आयिल्ले. कोनग्यांगा काम करतले तांचे कडेन सारले आमी. तांणी हिंदीन सांगलें, फादर नहीं मिलेगा, जाओ. गेले हांव आमी. फादर नहीं मिलेगा, आमी गेले हांव. तशें सांगल्या उपरांत ती गेल्ल्या उपरांत ही पळया भाव भयणी न्हू, तांकां मेळोंक जायत आसलें देखून परत्यान ती आयल्यांत मेळोंक. एक पिडी मेळोंक ना म्हणून आनी मेळना म्हणून फाटीं गेली गी. एक पिडी मेळोंक ना म्हणून आनी मेळना म्हणून फाटीं गेली गी. दुसरे पिडी खंडीत मेळटलो म्हणून ती. आहा, कशें समजता तुमकां? कितलें बरें समजता. तरी आमी कितले पिडी हांगा दीस अशें आयल्या हांव मागिल्लें त्या दीस मेळोंक ना म्हणून. कितलीं जाणां तुमी न्ही जाल्यार जायतीं जाणां परत्यान मेळना म्हणून फाटीं तूं रावल्ली नात गी आसात. तशें म्हणटाना आमचे मदेंत आसा एकली बहीण, आदल्या शुक्रारा ती सीदा कुवेटान हांगा आयल्या. आदल्या शुक्रारा एअरपोर्टांत सीदा हांगा आयिल्ली. आज पर्यंत ती हांगाच आसा आनी मागण्यांत. तिणें म्हाका फोन केल्ल्या वेळार सांगलें, फादर म्हाका भरती 10 दीस हांगा मागण्यांत रावूंक जाय, विनवणीच्या मागण्यांत रावूंक जाय. आनी 2 दिसांची रेतीर, आदल्या हप्त्यान 2 दिसांची रेतीर ह्या हप्त्यान म्हाका करूंक जाय. आनी आज रेती जाल्या उपरांत पाटी वेतेली. खंय तावन आयल्या? कोणाक मेळोंक आयल्या? खंयच्या उद्देशान आयल्या? न्ही तुमकां मेळोंक, म्हाका मेळोंक. देखून आमी म्हणटा, जेजूक मेळोंक जाय, म्हाका जेजूक मेळोंक जाय. हर एक दिसा हर एक घडे जेजूक मेळोंक जाय. जेजूक मेळोंक जाय, म्हाका जेजूक मेळोंक जाय. हर एक दिसा हर एक घडी जेजूक मेळोंक जाय. सांगात गावया सर्व मेळून वावुरया, या देवा सर्वेस पोराक लागीं सरुया. सांगात आमी गावया सर्व मेळून वावुरया, दुनिया पोराक लागीं सरुया. तुम्ही आज पळया, हाच्या पयल्या वचपांतच आमी पळयतले. खंय खंय तावन लोक धांवून येतलो, खंय खंय तावन लोक सोदून येतलो. कोणाक मेळोंक येतलो, कोणाक आयकोंक येतालो, कोणाक पळोवंक येतालो. आयकोवया इसायाच्या बुकांत 60 आनी वळ 1 तावन 6 पर्यंत. वयर कितें मेळ्ळां? जेरुसलेमाची वैभव. त्या दाळा तुमचो वैभव सटतलो. आतां जेरुसलेम म्हणटाना इस्रायलांतले जेरुसलेम तुमच्या मतींत काडी नाकात. तुवें आनी हांवें आमी जायचे तें जेरुसलेम. तो वैभव, ती महिमा न्ही त्या जाग्यार तुजें तें म्हजें तें आमचें तें. तो परजळ, तो वैभव, ती महिमा केदाळा तुजें तें म्हजें तें आमचें तें येवन बिडार करतात. ऐका, उठ परजळीत जा. उठ उठिल्ल्या वेळार न्ही बशिल्ल्या वेळार. कोरोना उपरांत जायतीं बसल्यांत, जायत्यांची टायरां पंक्चर जाल्यांत. वय की न्ही चिंतून पळया. खंय बसल्यांत? तांच्या घरांतच बसल्यांत, कुडांतच बसल्यांत, तांच्या ऑफिसांतच बसल्यांत. आनी कितें जालां? ऑनलायन जाला. आयच्या देवाच्या उतरा प्रमाणे तुज्या ऑनलायनीर तुका जेजू मेळना. ऑनलायनीर तुका जेजू मेळना. देवाच्या उतार कितें म्हणटा? उठ उठ परजळीत जा. उठाजे. वेचीक पूत केदाळ उठलो. शेकिनाका बूध आयल्या वेळार तो कितें म्हणालो? लुकाच्या वांजेलांत 15 आनी वळ 17 एका. लूक चॅप्टर 15:17 कितें म्हणालो? शेकी ताका बूद आयली. जेदना ताका बूध आयली, जेदना ताका जन्माय लाभले, जेदना ताका कळीस जालें, आनी आपणा इतल्याक तो ते म्हणालो, दाळा तो म्हणालो, म्हज्या बापयच्या घरांत कितलेशे सांबाळाचे मनीस
ता दोशी काऊन जेवण खाऊन आसात जेवण आसात आणि हांव हांगा बुकेन मरता मुखेन मरता हांव आतां सुटून हांव आतांच उठून आहा कोणी येऊन दिते नासतना राहून दे बाबा हे गरजेचे कोणा राखून रावचे गरजेचे नाही हांव आतांच उठून म्हज्या बापाय सरशी वेता आणि वळख कितें तुमी वाचले हां आणि मालगडी आनी कितें म्हणा उठा उठा प्राणिया सांडा सांडा ओ संसार माया पाठ करून येया वळखा जेजुरा मालगड्यानी तामकां सांगला उठा आज उठोवन आयिल्ली तुमी भागी आणि हर एक पटी उठोवन येवंक खुशी व्हरतली तुमी बागी आज आयल्यात म्हणून हांव तुका वयर दवरला म्हणून येवंक चापता तो बरी ओल पांगरोवन निदानाकात देखून तूं उठताय आनी येताय कितें जाता आणि म्हणता नाही बाबा तें पुरो फाटी वचता तुजो उजवाड आयला नाही पहिले वास परतून उठ परजळीतचा हा तू परजळीत जातलो कोण उठोन येतात उजवाडा सरशीन ती परजळीत जातली कोण उठोन येतात जेजू सरशीन ती जिवीत जोडटली कोण उठोन येतात जेजू सरशी तांकां वय जें कितें देवान बसयलां आपल्या पुता मुखांत तें तांकां लाभतलें येनातलें कांय ना तूं वच म्हजे खातीर माग हांव न्हिदतां तूं वचून रितीर करणे कांय मेळचें ना ताका न्हिदिल्ल्यांक बदलाक साम पावल जागृतकाय दिता आनी म्हणटा रोमाकारां पयल्या पत्रांत वचो 13 आनी वळ 11 तावन 13 रोमन्स 13 वर्स 11 to 13 कितें म्हणटा हे सर्व चिंतना हा. कसले वेळघडयेक आमी देखून पावले उतार ऐकताना हर एकल्याच्या मतीन कसाच ह्या 9व्या वर्सा कशें आमी पोर विनवणी करतना पोर बुधवारा भवन आयजिलान मागलें सुखान आसतना ह्या वर्सा आदल्या वर्सा 2025 वर्सांत एकच एक शुक्रार कळान आसतना एकच एक सोनवार कळान आसतना सगळ्या वर्सा हर एका शुक्रार आनी सोनवारा तो भाव हांगासर जेवच्या पांयतळ आसलो म्हणून त्याग जाय सॅक्रिफायस जाय म्हण करूंक जाय देखून आतां कसलो वेळ कसले वेळघडयेक आमी पावले कसल्या वेळ घडयेक आमी पावल्या म्हणून तुम्ही जाणा जाया तुमी जाणा जाय आमी निदेंतली उठसो वेळ हा जालो. उठचो वेळ बरें येव आसा न्हिदचो वेळ न्ही भाव भयणीनो उठचो वेळ वो देखून उठचो वेळ आमचे तारण आमी सत मानूंक सुरू त्या दाळा करतना मातुका आसलेले. तारान त्या दाळा मातुका सुटका सोडवून उठुल्ल्या वेळार वेचीक पूत उठलो बापा सरशीं गेलो ताका लाभली सुटका सोडवून झके उठलो सरारान देवलो ताका आयली सुटका सोडवून सुंका काट्या वयलो उठलो लेवी मातेव जेजू सावेन गेलो ताका मेळ्ळें जिवीत आज साबार जाणां उठोवंक नाका आज साबार जाणां उठोवंक नाका देखून थंयच बोडल्यांत थंयच बसल्यांत थंयच रोमल्यांत थंयच कुंभ जाल्यात थंयच माती जाल्यात आमकां जावचें नाका देखून आतां मुखार वास रोमन्स 13 रात काबार जायत आयली रात कसली रात पातकाची रात अज्ञान या अज्ञानाची रात असताची रात आनी खंयची रात काबार जावन आयली आणि दीस उदेवसो जालो दीस उदेवसो जालो देखून आमी काळोखांतल्या कामांक पाठ करया दीस उदेवन दीस आसो शी त्या उजवाड शी आयिल्ल्या वेळार देखून हांवें ते कंतार केलो दीस उदेला म्हाका दीस उदेला जेजक म्हज्या अर्गा दिवसो दीस उदेला दीस उदेला म्हाका दीस उदेला जेजक म्हज्या ये अरे ये या धांवन येया आसन येया नासन येया अरे येया धांवन येया सगळीं येया मेळूंक येया हासन येया नासन येया येया रे आनी आयल्या कितें राखोन आसा आतां वास आणि उजवाडाची झुजा कावाच्या नेसया. उजवाडाची झुजा कावाच्या उजवाडाची झुजा कावाच्या कितें जावन आसात
उजवाड्याची झुजां खावाची कितें जाय काळोखांत भंय आसता उजवाड्यान तरी उजवाड्याची झुजां खावाची कितें धैर्य काळोखांत एकवट ना उजवाड्यात एकवट आसा उजवाड्याची झुजां खावाची कितें काळोखांत मोग ना उजवाड्यान मोग आसा उजवाड्याची झुजां खावाची कितें काळोखांत सत ना उजवाड्यान सत आसा अरे ही जावं आसा उजवाड्याची झुजां खावाच्या सत नीत मोग शांती उजवाड सकत बळ आत्म आनी कितें जानवाय गिन्यान समजणी हें जावन आसा कितें जावन आसा पवित्र आत्म्याची झुजां खावाच्या आमचे साल समकण दिसा उजवाडाची येतल्या जणांक साजले जावन आसूं पोटार्दपण वा बेबदेपण कामाचार वा बास्कळपण झगडी वा मोसोर आमकां नाका आमी थंयच रावल्या तेंच जाता भाव भयणीनो आमी खंय आसा थंयच रावले हेंच पुराय घडटा हें ते करचें करून दिता लढाई करचें लढाई करून दिता मान पडून दिता न्हिदोवन दिता खावचें खावन दिता भोंवचें दिता तांकां थंयच सोडा तूं उठोन ये तुका शांती तुका समाधान आज तुमकां कळीत आसा तुमी हांगा बसून आसतना वय मू शांत वातावरणांत आसा वय मू भायर उलोवणें जावन आसा झगड्यान जावन आसा मारामारी जावन आसा मात्र न्ही काल पिवून काल गमाता मारना आनीक उठान आसतना दोन थोड्यांची आनीक तकली पिरवान आसतना आसा देखून हें गरजेचें उठ आनी परजळीत जा तुजो उजवाड आयला उजवाड आयला सर्वेस्पराची महिमा तुजेर परजळटा त्या उजवाडा अशें आयल्या मात तुका सरस्वतीची महिमा कितें म्हूण कळटा आतां आमकां पयलें सरस्वतीची महिमा कळीत आसली सांगा उजवाड म्हळ्यार जेजूस अशी येवच्या पयलें उजवाड म्हळ्यार बापास अशी येवच्या पयलें उजवाड म्हळ्यार पवित्र आत्म्यास अशी येवच्या पयलें उजवाड म्हळ्यार देवाच्या उतरास अशी येवच्या पयलें आमकां देवाची महिमा कळीत आसली ताजो वैभव आमकां कळीत आसले ताजो प्रताप आमकां कळीत आसले ताजी नीत कितें सत कितें आमकां ताजें बळ कितें आमकां कळीत आसलें पूण आतां सत्यवंत बळवंत नितीवंत देव तो सर्गानी एकस्मात असत्यवंत बळवंत नितीवंत देव तो सर्गानी देखून केदाळा तुजो परजळ तूं उजवाडाक आयिल्ल्या वेळार तो उजवाड आयला पळय पृथ्वीर अंधकार विस्तारला आनी राष्ट्रांचेर काळोख वय पृथ्वीर आनीक काळोख आसा राष्ट्रांचेर काळोख आसा पूण तरी तुजेर सर्वेस्पोर वयर सरता जेजूस अशें आयिल्ल्या तुजेर म्हजेर आमचेर सर्वेस्पोर वयर सरता सकडांचेर न्ही राष्ट्रांचेर कितें आसा काळोख आसा पृथ्वीर सुरू जाल्यार जाणात कितें तुमी काल हांवें अशें पळयलें सावदीन झूज सुरू केला येमानाचेर सावदीन झूज सुरू केला UAEचेर थंय रशियान झूज सुरू केला युक्रेनाचेर युक्रेनान झूज सुरू केला रशियाचेर आनी हें सगळें वर्स जायतीं झुजां जावन आसतलींच ते काळोखांत आसतलेच थंय झुजां आनी कटकाय आसा म्हणून आमी कांय भिवची गरज ना आमी खंय आसा उजवाडांत आसा तुजेर देवाचे वता म्हणटा तूं सोम्यास अशें आयलाय तर तुजेर सर्वेस्पोर वयर सरता सर्वेस्पोर वयर सरता कित्याक आमी ह्या संवसाराक चिटकोवन आशेवन जियेना देखून आमी सोम्याच्या पांयां तळ आसून ताका पळोवन ताका आयकोन ताका जाणा जावन ताका वळखून ताका आमचो सोमी स्विकार करून जियेवन आसा देखून सर्वेस्पोर आमचे थंय वयर सरता आनी ताची महिमा तुजे दिश्टी पडटा ताची महिमा म्हळ्यार कितें तो परजळ तुजें थंय जें कितें देवाक संबंद जालें सगळें तुजें थंय देवाचो स्वभाव तुजें थंय देवाचें प्रतिरूप तुजें थंय देवाचें व्यक्तित्व तुजें थंय देवाचें सारकें स्वरूप तुजें थंय ताजो प्रताप ताजी महिमा ताजो उजवाड ताजी शांती ताजें समाधान ताजो संतोश ताजो उल्हास सरस्वत तुजें सगळें आसा वय तर हें तुजें थंय दिसून येता राष्ट्रां तुज्या उजवाडाशी येता आनी जेन्ना तूं उजवाडांत आसाय तुवें तांचे सशिवेची गरज ना उजवाड सोदून ती येतली शांती सोदून हेरां येतली पोरसूय म्हाका कोणी सारलें म्हाका मेळूंक आयिल्ल्या एका भावान फादर आतां तुमी बेंगलोर येनात गी म्हणून येस भावान पोर म्हाका मेळूंक आयिल्ल्या तेगांनी ती बेंगलोर आसात आतां तुमी बेंगलोर येनात गी आनी पोर 25 तारखेर एका भयणीन गोंयांत आतां तुमी गोंया येनात गी
आनी सांगलें 12 वर्सां आमी गोंया आयिल्ले हांव 2008 इस्वेतान 19 तारीख म्हणसर गोंया आमी हर एका म्हयन्यांत येतले 3 कडेन आमची रेतीत दितले हांव बेंगलोरी हांव येतलो 1995 2005 म्हणसर हर एका म्हयन्यांत 3 दिसांची रेतीत दिवंक हांव येतालो पण ताजे उपरांत हांव वचना पूण थंय जावन हांगा येतात बेंगलोरतान हांगा येतात म्हळ्यार संतानान ताची दू क्रिस्तीन बेंगलोरतान आयल्यात गोंयांत हांव आदल्या हप्त्यान तुमी पळयलें 3 दीस भाऊ ऑर्लांडो आनी इनाशियो हांगा आयिल्ली देखून हांगा कितें बरयलां पळय तुवें मेची गरज ना राष्ट्रां तूं उजवाडांत आसाय तुजेर परजळ आसा तुजे देवाची महिमा आसात देवाचो प्रताप तुजेर आसा राष्ट्रां तुजे सरशी येतली आणि राय तुझ्या उदेवाच्या परजळाशी आनी राय तुजे सरशी येतले पयर एक हांवें ल्हानसो व्हिडियो पळयलो क्रिस्मसा दिसा बॉलिवूडाचे व्हडले व्हडले स्टार पुराय थंय भाव अंकूर नरुलाच्या मग्नांत हजर आसात पळया तो सोना तांचे सरशी ते आयल्यात तरी कोण हे हिरो व्हडले हिरो गे म्हजो जेजू व्हडलो हिरो रायांक आनी कोणाक पदवेदारांक आनी कोणाक ह्या राजकीयांतल्या वडिलांक बॉलिवूडाच्या हिरोंक आनी खंयच्या बिझनेसमॅनांक जेजू सरशी येजे पडटले न्ही तांक जेजून तांचे सरशी येवचे हे तितके चिंतन पळया संवसार अल्लोला कल्लोला जाताना आस्त बोधी ग्रेस काय आसुनी शांती समाधान नातलेल्या वेळार तुज्या कुटुंबाच्यान तुका सांडलेल्या वेळार तुजी खंयचीच कामां सारकी जायनातलेल्या वेळार तुज्या भुरग्यांनी तुका वाटेर घाल्ल्या वेळार जेजू सरशीन तुमी येतल्यात कालच्या दिसा उक्त्यान हांवें सांगलां आनी खंडीत घडटलेंच कित्याक बरयलां राष्ट्रांचे राय राष्ट्रां तुझ्या उजवाडाशी येतात ती सोदून येतली सोदून तू खायलो सोमिया तुझे घरी पावलो काळो कांताव तकल्लो सोमिया उजवाड तुझ्या उजवाडा सरशी येतले तुझ्या पांयां तळा शांती सोदून येतले पळया न्ही चिंतून पळया तुमी आयल्यात तुमकां हाडलां गे तुमी आयल्यात हाडलां जाल्यार ह्या फुडें कोणें हाडची गती येवनूच कोणाक सांगून वत्ताय कर आपोवन हाडलां जाल्यार तसली गत कोणाक येवची नाका ह्या फुडां खुशेन आयल्यांक मात तें मेळटा देखून आमी म्हणटा आयलां तुजे सरशी पावलां तुजे सरशी राख म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आयलां तुजे सरशी पावलां तुजे सरशी राख म्हाका जेजू देखून बाबा रिक्सान सांगलें तुमकां हांगा एकल्या कळीत आसा ह्या एका जाग्यार मात कोणाकच आपोवन येना वैयक्तीक रितीन आपोवन जावं दी एडवर्टायजमेंट जावं दी या खंय पुसलावन जावं दी कोणाक सांगून जावं दी थंय वसा नाका हांगा येया म्हणून जावं दी हांव ह्या एका जाग्यार ना कित्याक म्हणल्यार तें म्हजें काम न्ही तूं उरल्या जाग्यार व्हडलीं व्हडलीं बॅनरां तांच्या रितीन मंदिरा मुखार व्हडलीं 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 बॅनरां ती वाचूंक तुका एक अर्द वर जायची खंय एक बॅनर पण पडलें पळयलां हांगा फाटल्या 10 वर्सांनी त्या कोणाक एक आमंत्रण मेळ्ळां गी सांगा येया म्हणून केदाळा तुमकां कळटलें हांगा अशें जाता म्हण तुमी येतल्या तुमी आयल्यात हेरां येतलीं पळया न्ही गे भाव भयणी आमी कोणेय वत्ताय करची गरज ना कोणाकच वत्ताय करनाका ह्या जाग्यार येवं कित्याक ती वेळगडी येताना देवूच तांकां हांगा आपोवन हाडटलो कित्याक तें बरोवन घालां जुवांच्या वांजेलांत वचून 6 आनी 40 आनी 4 जॉन 6:44
म्हाका धाडलेल्या बापान म्हाका धाडलेल्या बापान ताका सरशी वडले करी कोणाय की ताचे सशी वडल्या करीत कोणच कोणच म्हजे सरशी येवंक सकना म्हजे सशी येवंक सकना ते जोता सांगता देखून ते सत म्हणून पात येता देखून कांयच वत्तड ना एडवर्टायजमेंट ना पब्लिसिटी ना आनी तुमी पळयतले देव कसली परिस्थिती आसा करतलो आनी कशें त्या परिस्थितीन आसतना उठोन येजय पडटले आवडटलो आनी वेतलो बापा सशी हांव रावतलो आवडटलो आनी वेतलो बापा सशी सर्गीच्या त्या घरा ससनाच्या त्या राजा सर्वा संगी देवा काव मेळतलो सर्गीच्या त्या घरा ससनाच्या त्या राजा सर्वा संगी देवा काव मेळतलो राष्ट्रां तुजे सशी येतली आणि राई तुझ्या उदेवाच्या आनी राई तुज्या उदेवाच्या परजळाशी उदेवाच्या परजळा सशी येतले तुझे दोळे उबार आणि भोवती दिश्ट लाय ही विजमिता ही असाऱ्या पळय नी वडोल भावान सांगल्या प्रमाणे काली कुडीक घर जाल्ली कुडीक संबंद जाल्ली ही असारी हांव पळय खंय आसलो खंय हांड पावयला तुजे दोळे उबार आनी पळय भोवती दिश्ट लाय आनी भोवती दिश्ट घाल सगळी एकठांय जावन तुझेशी येतात पळय आनी एकठांय जावन येतली पोट्टा रेत्री मंदे सुरू जाल्ल्या वेळार तुमी कितले जाण वचून एकठांय जावन ती हांगा येयल्ली की तुमी गेल्यात पयल्यान टिकेट बूक कर साबार पोटींग गेल्ली आसत ती तुजी अशी ती येतली म्हणटा देवाचे उतार पयस पयस जावन येतात तुझे पूत पयस पयस जावन येतली हांगा तुमी पळयला म्हणून 2 फावटी अमेरिकांतून आयल्यान ती भयण नातालीन तिची धूव डिलेक्टा आनी तिची सून आरिना आनी फावटी तिची इश्टीन पयस जावन आयल्यान परतून आनीक कुटाम भयण जसिंता आनी तिची आवय हेलेन आनी तिची धूव अंजेला न्यूयॉर्कांतून ती आयल्यांत जायते हांगा UK जावन आयल्यांत घालपातून कितले फावटी येतात वेतात ते तुमी पळयला पयस पयस जावन ती येतली आणि तुझ्या धुवांक हांडीर बसोवन हाडटात भुरग्यांक घेवन नेण्ट्या भुरग्यांक घेवन येतली कशें पळयलां न्ही तुमी आज आतां भुरग्यांक कोणी हांडीर घेनात पूण मुस्तुदाना आसा जाल्यार खंय म्हूण घेतली एकल्या हांडीर एकल्या खांड्यांत एकल्या भितर पोटांत न्ही खंय पुराय दवरूंक जाता खंय पुराय वोवंक जाता ते पुराय घेवन येतली हे पळोवन तूं परजळीत जातली हे गरजेचें भाव म्हण भुरगीं ल्हान आसतनाच तांकां जेजू सशी हाडा कित्याक बरयलां भुरग्यांक हांडीर घेवन येतली म्हूण बरयलां ल्हाना भुरग्यांक म्हजे सशी नेवंक सोडा तांचे जावन ससर्गीचे रास तुका तांकां नेण्टी भुरगीं आसात कितले नेण्टी भुरगीं आसात जेच्या पांयां तळा जावं प्रताक आमी अशेंच खेळोंक सोडलां पूण ते आसात हांगा तुमी बसून आयकतना ती एकामेका तें खेळोन आसात पूण कोणाच्या आजारपणांत आसात कोणाच्या पांयां तळा आसात हांडीर बसून तांकां हाडटली हे पळोवन तूं परजळीत जातली हे पळोवन आत्तां म्हळ्यार न्ही भावा भयणींनो ल्हाना व्हडांनो मेळोंक येया जेजू सोमिया भावा भयणींनो ल्हाना व्हडांनो मेळोंक येया आसोन येयात नासोन येयात आयकोंक येया आसोन येयात नासोन येयात आयकोंक येया जेजू आमचो सर्वांचो जेजू दुबळ्या धाकट्यांचो जेजू नेण्ट्या बाळांचो जेजू सर्वाय काळांचो जेजू आमचो सर्वांचो जेजू दुबळ्या धाकट्यांचो जेजू नेण्ट्या बाळांचो जेजू सर्वाय काळांचो भावा भयणींनो ल्हाना व्हडांनो मेळोंक येया जेजू सोमिया भावा भयणींनो ल्हाना व्हडांनो मेळोंक येया हसोन येयात नासोन येयात आयकोंक येया हसोन येयात नासोन येयात आयकोंक येया पळया न्ही
नेण्ट्या बाळांक हांडेर घेवन येतली मात न्ही, पयस पयस जावन येतली मात न्ही, तांकां पळोवन तुमी आनीक परजळीत जातले. आतां देखून ह्या एका जाग्यार व्हडांक मात न्ही, ल्हानांक मात न्ही, सगळ्यांक पयलें कितें करतालो, ल्हाना भुरग्यांक विंगड, तरणाट्यांक विंगड, काजारी जोड्यांक विंगड, फॅमिली म्हणून विंगड, तशें हांव रिती दितलो. मागीर म्हाका सोम्यान दाखोवन दिलें ना, हांव सर्वांचो सगळ्यांचो देव म्हणून. कित्याक हांगा म्हणलां सक्कोर सांगात येतलीं आनी तांकां पळोवन तुमी परजळीत जातल्यात. तुजें काळीज उठतलें. पयलें तुमी पळोवन हांगा कितलीं भुरगीं आसतलीं कोरोनाच्या पयलें हांगा जागो पावतालो गी. म्हाका हांगा गोवंक जायनातलें. पोर फाटल्यान परत चिली पिली का नासतलीं. कोण नेण्टी थंय जागो पावनासतना. ह्या कोरोनान कितें केलां पळय न्ही, कोरोटन व्हेला. पूण आतां परतून कोरोनाक देव कोरोटन व्हरतलो आनी परत्यान तांकां हांगा व्हड हाडटलो. आमेन म्हणा. आमेन आमेन. आनी कितें जातलें? आनी रुंद जातलें, कित्याक दर्याची संपत्ती तुजेशी वाळटली. हें तुमकां उक्त्यान सांगता बाबयनी न्हू. देवाच्या उतारान परगट करूंक सुरू केल्ल्या घडये तो ही घडये पर्यंत हांव संपत्तीच्या फाटल्यान वचून, संपत्ती म्हज्या फाटल्यान आसा. आनी सांगल्या पण दर्याची संपत्ती 7 दर्यो उतरोवन आमचे भाव भयणी कोणाक पयलें उतार लाभले सुमार 7-8 वर्सां सर गल्फ राष्ट्रांनी खंयसर हांवें वचून रेतीर दिली. त्याच रेतीरेनी तांकां देवाची वळख जाली. मागीर तुमकां आयकूंक मेळटलें हेच्या दुसऱ्या वचपांत सुवार्ते मारी पात क्रिस्ताचो उजवाड. सुवार्ते मारी पात क्रिस्ताची वळख. सुवार्ते मारी पात तांकां जिवीत. आनी तुमी चिंतात हांगाची संपत्ती गी पळय न्ही गी दर्याची संपत्ती तुजेशी वाळटली. तुजेशी वाळटली. राष्ट्रांची क्रेस्त काय तुम्ही पळयतात आल्तारी हे दिवे खंय जावन आयल्यात. जे रोजा कंपनीत हांव येवनात अमेरिका जावन आयल्यात. अळे हे हांगा खंयचे आहात पळय हांगा सावदीत जावन आयल्यात. आतां हे खंय आतां तो वो अळे 4 सावदीत जावन आयल्यात. अळे हे मदले पळय अमेरिकात जावन आयल्यात. कित्याक तुमकां दाखयतांक म्हळ्यार दर्याची संपत्ती ती म्हजी संपत्ती न्ही. दर्याची संपत्ती तुजे ते काल तुमी केल्ले ते चिक्कू हांगाचे न्ही बेंगळूर जावन आयिल्ले. हय सांगून हांवें हाडूंक बी नाका. हे गुणी खार येता आयल्यात. कोणाक खार येतें सांगायचें जाल्यार खार येतें म्हणटा तोंड्यांक खावंक नाका. जाय जाल्यार आसा तें गुणी हाडले एक गुणी बरती. आनी एकल्या भावान म्हाका काल वॉयस मेसेज घाली खारे ती हाडटा फादर तेंडली हाडटा फादर आनी कहलें कितें घोसाळीं हाडटा फादर. हांवें सांगलें हांगा मुस्तो 8 लिंत मुस्तो आसा तो 3 दुसऱ्यांक थंय दी म्हळ्यार. केन्नाय कोणाचेर बर घाला की हाडा हाडा दिया दिया जाल्यार हे उतार कितलें सत पळया. दर्याची संपत्ती तुजे सशी येतली. राष्ट्रांची क्रेस्त काय तुजेशी येतली. राष्ट्रांची ग्रेस काय तुजे सशी येतली. मागीर तुमी पळयतले आयच्या शुभ वर्तमानांत खाली जेजूक तुवें उंच उबारल्या पुरो. दुसऱ्या खंयचे विचारची गरज ना. सगळें तो पळयता. सगळें तो सांबाळटा. हांवें सांगलें न्ही तुमकां म्हाका एक पावटी म्हाका तकली उंच करची गरज पडोंक ना. अयो हें ना तें ना हें जाय तें जाय म्हाका एक पावटी म्हाका तसले कंत येवंक ना. कित्याक जेजू म्हणून आनी कोणें सांपावलो म्हणून म्हाका बॉल दितलें सगळें मात न्ही. आनी कितें म्हणालो फिलिप घरा वयल्या पत्रां 4:19 फिलिपियन्स चॅप्टर 4:19 जेजू क्रिस्त थंय जेजू क्रिस्त थंय तुमकां असलेले दराळ संपत्ती तुमकां असलेल्या दराळ संपत्ते वरवीं म्हजो देव सर्व तुमच्या गरजांक उदारपणी पावतलो. विसारतो का कितें जाय देव देतलो. सगळ्या तुज्या गरजां तुका तो पावतो. विसारतो का कितें जाय देव देतलो. सगळ्या तुज्या गरजां तुका तो आपयता का राखून आसा तुका तो. आपयता का राखून आसा तुका तो.
कितले फुटी आमी आयकला पण तुमी सत मानला आमी पहिल्या घडयेंत पहिल्या दिसात हांव हें सत मानला देखून ह्या 7th नाही कोणा कडेन विचारची कोणा कडेन रीण काडची दळपऱ्या रीण काडूंक ना आनी की काडचो ना बियानाक एक पावटी ती गरज येवंक ना कोणा कडेन विचारची तितून पर्यंत देवाची उतर आसत राष्ट्राची संपत्ती तुजे ते येतले मातनी राष्ट्रांचो उजवाड तुजे ते येतलो राष्ट्रांचे ते राय तुजे सशी येतले आनी कोण तुका सोदून येतले आनी कोण करी हिंडा हिंडानी येवन तुजो गांव बदतली जेजूच्या काळात कारां नासली करी आसले देखून आतां करी ना आतां कारां आसात आतां कितें करी आसले कारां म्हण बऱ्या ना ते थंय आदले आपणा पळोवना ग्रावंडार कारां येतली ते दळ करी ते दळ सायकली नातले पळय मग ऑटो रिक्षा आहले ते दळ पयन करून कोणाच्या फाटीर बसोवचे आहले उंटाच्या वय मग आतां उंटाच्या फाटीर बसल्यार तुमी देंवता ते सोडोंकूच जायना तुमकां यो देवडले वजन काडून तेका तूं करी सोडा कितें घेवन येतली कारां घेवन येतली मिदियानाची आणि एफाची तरुण करी नांव दिला मिदियानाची करी आनी हांगा करी नाकात खंयची मारुतीची कारां आनी खंयची कियाची कारां टाटाची कारां सांगा आनी कोणाची कारां सांगा इसूजू कारां आनी कालें आमची महिंद्रा कारां घेवन येतली मागीर वचून पळया खंयच्यो कितल्यो कंपनी आहात म्हणून हांगा दोगांचीच सांगलां कोण मिदियान आनी एफाची मिदियान एफा वय मग हांगा आसले मागीर कारां मागीर वचून पळया खंयच्या खंयच्या कंपनीची म्हणून म्हळ्यार येवंक वाट पळया आनी कितें जातली त्या दाळा रस्ते नातले वय मग आतां रुंद रस्ते जाल्यात त्या दाळा वाहनां नातली आतां वाहनां जाल्यात येतली भाव भयणीन येतली येवंकूच आसतलें हेजे पडटलें ताका सोदून हेजे पडटलें कित्याक म्हजे विणे तुमी कांयच करूंक सकनांत म्हळां जेजून देखून हांगा कोणी आसा जाल्यार हांव सगळें करूंक शकता ना जेजून म्हळां म्हजे विणे तुमी कांयच करूंक शकना आनी सांग पावलो म्हळां म्हाका बोल दितले आसवे असो संगती करूंक शकता सांग पावलो असो धाकटो भाव हांव म्हाका बळ दितले आसवे सगळें करूंक शकता जालें न्ही आनी कोण येतली भांगार आणि दुंप हाडून शेबातावन सगळीं येतली पळया इसायान सांगलां कितें घेवन येतली भांगार घेवन येतली दुंप घेवन येतली मात मागीर रक्तबोळी घेवन येतली म्हणून मागीर तुमकां कळटलें मोल अदीक भांगार मोल अदीक दुंप हें गरजेचो कित्याक म्हळ्यार दुंपोवचें म्हळ्यार कितें सगळ्यांक दुंपयनातली दुंपयतना कितें जाता आमी स्तुती करता कितें स्तुतीचें सिंहासन हय तशें दुंपयतना कितें जाता दुंप वयर वयर येतना आमची स्तुती आमची प्रार्थना दुंपा सांगा कितें म्हणटात दुंपाच्या दोरा सांगता वयर येतात कितें गरजेचें सगळें घेवन येतली कोणा सशी येतली तुजे सशी न्ही जेजू सशी खंय जेजूक मान खंय जेजूक महिमा खंय जेजूक थंयसर जेजूचे वडवेकोल येतात थंयसर येतली आनी हें खरें जालां आयच्या शुभ वर्तमानांत ऐका माते वचो शुभ वर्तमान आनी हांव वचवर 2 वळ 1 to 12 मॅथ्यूज गॉस्पेल चॅप्टर 2 verses 1 to 12 उदेंतीचे ज्योतिषी कोण आयल्यात तुमच्या घरात ज्योतिष आयले धांवडेतात तुमी ते तुमकां मेळोंक आयल्यात की तुमी तांकां मेळाचे म्हण येतात तुमच्या घरा कोणी बोलमेसाकचे ज्योतिशी कुरकुर मामा म्हणून येतात पळय येनातले ते तुमचेशी येतले की या तुमी तांकां तांच्याशी येचे म्हण येतले तांचे आयकाचे म्हणून हांगा तशें न्ही उदेंतीत हांव न्हू उदेंत म्हळ्यार पुर्वा इश्ट सूर्य उदेता त्या गांवांत उदेंतीचे ज्योतिश
अनपाड नाही, आरमोर ह्यानातलं नाही. ज्योतिषी शास्त्र कळीत असले, शास्त्र जाणवाय कळीत असले. पूण त्या जाणवायन तांकां कितें म्हणटा, संवसारीक जाणवायन तांकां देवाची वळख नातली, पूण त्या जाणवायन कोणा विशयान बरयल्लें तें तांकां कळीत आसलें. मागीर तुमकां आयको मेळटलें, हो हेरोदी आपयता, ज्योतिशांक आपयता आनी कोणाक आपयता, आनी तांतूं पयलें शास्त्रांत बरोवन आसा न्ही, जुदेवाचो राय जल्म असो आसा, खंय जल्मता म्हणलें पुरो बरोवन आसा न्ही, तांकां आपोवन विचार करता. पण आतांचे ज्योतिशी, आतांचे शास्त्री, आतांचे शिकपी हांचे बरी सोदून येनात, पूण एक दीस तांकां सोदून येचें पडटलें. आतांच्या शिकलेल्यांक म्हजी शिकापत व्हड, म्हजी जाणवायच व्हड, म्हजी ग्रेस्कायत व्हड म्हूण चिंतून आसात न्ही, पूण एक दिसा तेगा ज्योतिशा बरी तांकांय जेजूक सोदून येचें पडटलें. तांकां एका नखेत्रान, न्हय जाल्यार आकाशांतल्या नखेत्रान, न्हय जाल्यार देवान विसलेल्या नखेत्रा मुखान तांकांय वाट दाखयतलो. कोणा सशी येया जेजू सशी कश्टांतल्यान जेजूक आपणात पिडेसलो. येया जेजू सशी कश्टांतल्यान जेजूक आपणात. येवंक आसा बॉम्बेन, आमी पयलेच आयल्या देखून आमी भागी. देखून आतां ऐका, जेजू जुदेया प्रांतच्या बेथलेहेम शहरांत जल्मलो. तवळ हेरोद राजवट चलयतालो. जेजू जल्मल्या उपरांत उदेंती तावन थोडे ज्योतिशी जेरुसलेमाक येवन विचारूंक आतां लागले. खंय आसा आमी, खंयच्या कडेन जल्माला? मिका प्रवादीच्या पुस्तकांत हांव 5 वळी 1 to 4 पर्यंत. मिका chapter 5 verse 1 to 4. पूण तूं बेथलेहेम एफ्राता जुदाच्या कुळयामध्ये तू बहु ल्हान ल्हान गांवांत. कुळी जुदाची, खंयच्या कुळी येता? जुदाच्या कुळी येता न्हू. तरी इस्रायलाचेर राजवट चलोवचो आसा तो म्हाका तुजे तावन जल्मतलो. ल्हानशा गांवांत तावन, बेथलेहेमांत तावन म्हाका जल्मातलो. पयलेच मिका प्रवाद्या मुखांतर देवान दाखोवन दिला खंय जल्मातलो म्हणून. जुदे ह्या प्रांताच्या बेथलेहेम शहरांत तो जल्मालो. आनी ते जाणा कोण ती राय? तवळ हेरोद राजवट चलयतालो. हेरोदा विशयान तुमकां कळीत आसा मग? जुआन बाप्तिस्तान कितें केल्लें? आपल्या भावाच्या फिलिपाच्या बायलेक ताणें हेरोदियासाक दोवान घेतला म्हणून ताका ताची सूख दाखोवन दिली. देखून तो ताका जैलान घाल्लो आनी ताजे शीस कापयल्ले. तसो हेरोद राय, ताची राजवटकी, संवसारी मनशाची राजवटकी. आनी त्या काळार जेजू जल्मल्या उपरांत उदेंती तावन थोडे ज्योतिशी जेरुसलेमाक येवन विचारूंक लागले. आतां हेरोद थंय आसा जेरुसलेमांत. हे ज्योतिश आयल्यात खंय तावन? उदेंती तावन. म्हळ्यार उदेंती म्हळ्यार हांगा खंय? इश्ट पूर्व तावन, खंयच्या देशांत म्हळ्यार आमकां बरोवंक ना. येवन विचारूंक लागले, सुदेवाचो राय जावच्याक जल्मला तो भुरगो खंय आसा? तांकां कशें कळीत? हे ज्योतिशांक कशें कळीत? तांच्या शास्त्रांत बरोवन घाला. जेज विशयांत भाव भयणीनो, ह्या ज्योतिशांच्या शास्त्रांत मात्र न्ही, हर एका शास्त्रांत बरोवन घाला. तांकां मात तें स्विकार करूं नाका. स्विकार केल्यार कितें जाता? सगळो देश जेजूचो जाता, सगळें राष्ट्र जेजूचें जाता. आतां आमच्या देशांत तेंच. हर एका शास्त्रांत बरोवन घाला जेजू विशयांत. तस्सो प्रजापती म्हणून, तस्सो कन्याका तावन जल्मातलो म्हणून, तोच ताच्या आंगार 5 गाय आसतले, पंचगाया नमहा म्हणून. ताकाच एका रुखाक कुरसायतले म्हणून बरोवन घाला शास्त्रांनी. पयत बायबलान मात्र न्ही, दुसऱ्या शास्त्रांनी बरोवन घाला. असतात हांव सताक तो वन पावयतलो म्हणून, आनी काळोखांत उजवाडाक हाण पावयतलो म्हणून, मरणांत हांव जिविताक व्हरून पावयतलो म्हणून बरोवन घाला. आतां हें वाचतना आमकां समजाचें, आमचो भावार्थ आनीक घट जायचे. जेजूस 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 आनी कोणी न्ही. कालच्या दीस सांगला न्ही हांव क्रिस्त न्ही म्हणून. कोणाक ताणें दाखोवन दिलें? जुआन बाप्तिस्तान. कालची शिकोवण आयकल्या तुमकां कळीत जावना?
सगळ्या मनशाकोळाक भाव म्हणे, सगळ्या मनशाकोळाक कोणाकच सोडी नासतना, रायांकी सोडी नासतना, पदवेदारांकी सोडी नासतना, दुबळ्या धाकट्यांकी सोडी नासतना, ग्रेस्तांक शिकप्यांक सोडी नासतना, दादल्या बायलांक सोडी नासतना, ह्या जातीचो त्या जातीचो म्हण खंयच्या जातीच्यांक सोडी नासतना, खंयच्या जनांगाक सोडी नासतना, सगळ्या संवसार असो, सगळ्या मनशाकोळ असो, देखून आमी म्हणटा मनशाकोळ असो रक्षक जेजू तुका आपयत आसा, तुका आपयत, मनशाकोळ असो रक्षक जेजू तुका आपयत आसा, तुका. हे सत कितल्या वर्सां हांव भोवमान वत्तू दिवन दिवन सांगता. आमकां जेजू मेळ्ळ्या उपरांत हेरांची गरज आसा सांगा. म्हाका कित्याक दोन घेतला तुमी, हेरोदी बरी समजूंक ना. जेजूस एकलोच सोमी सोडवून दा म्हण कळिल्ल्या उपरांत कित्याक तुमी हेरोदा बरी ताच्या बायले कोणा भावाच्याक दोन घेतलेल्या बरी, हेरांच्याक तुमी दोन घेतला, बायलांक न्ही, दादल्यांक न्ही, हेराच्या धर्माच्यांक, हेर पंगडाच्यांक, हेर बळे सत नेना आसल्यांक तुमी कित्याक धन रावल्यात गी म्हणून तें विचारचें. ते धन रावले जाल्यार तांकां सोडा, तांकां सत कळीत ना, ते नेनात. पूण तुका आनी म्हाका आमकां अशें सत उगडापे जाताना आमी कितले घट आसाचे, घटमूट आसाचे, कितले आमी आमच्या भावार्थान थीर आसाचे, दृढ आसाचे, अचंचल म्हणटा आमी. देखून हे सत कळ्ळ्यार आमचें थंय तरणाटपण, गरुडाचें तरणाटपण येचें. उलयतना मेशे उलयचे की न्ही हां ऐका तरी आनीक ऐका म्हण न्ही, तांणी मानून घेयचे वय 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 म्हणून. नाही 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 वय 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 वय. मुखार ऐका. उदेल्ले ते ताचे नेकेत्र आमी देखले. पळया न्ही त्या काळार जेजू ना जापा करून जाल्यार बापा ना जाप केला तांकां दाखोवच्या खातीर. जावं प्रवादी नातल्ले एक विज्मीत देव गडाशें करता, 40वां नक्षत्र नखेत्र चलता ते. पूण त्या दीस जेजू जल्माल्या घडये सगळे सृश्टी सयत ताका मान बागयतले, नमस्कार करतले. नखेत्रां खंय आसलें त्या जाग्यार तावन एक नखेत्र सयत थंय तावन हल्ले मात्र चल्ले. एक नखेत्र सयत जेजू खंय आसा म्हणून, तारो खंय आसा म्हणून, सोमी खंय आसा म्हणून, सगळ्या मनशाकडे सोडून खंय आसा म्हणून दाखयता. देवा रचला सूर्यय दाखयता, देखून तो त्याच प्रमाणे उरला. देवाक विश्वास ना, चंद्र दाखयता, विश्वासी रावला. देवान रचलेली हर एक रचन आज देवाक विश्वासी रावल्या. मनशाक सोडल्यार मनीस मात्र बेविश्वासी जाला. आणि वडो सांगला न्ही बेविश्वासांक सर्ग ना म्हणून. तांकां तयार करून दवरला गंदा कसो सरोवर. आज कसलो विश्वास तुजो म्हजो आमचो जाय, कसलो भावार्थ तुजो म्हजो आमचो जाय. हर एक वर्स आमी आयकता देवाचे उतार, पण आमच्या भावार्थांत आमी आनी घट ना. खंय तरी आमी इल्ले कॉम्प्रोमायज करूंक पळयता ना ना. आनी आमी ताका नमस्कार करूंक म्हूण आयल्या. कित्याक आयल्यात? पळोवंक आयिल्ले की पळोवन थोडे जायते वतात, आयकोनी जायते वतात, आनी थोडे आपोडणे वतात. ते कित्याक आयल्यात? आतां नमस्कार म्हळ्यार कितें? संपूर्ण समर्पण. आनी कोणा मुखार आमी सडपडटा तो नमस्कार महिमा सरपद वेधारा, नमस्कार महिमा सरपद. देखून तूं जेजून सयताना कितें म्हळें? माते वसवांजेला वसवर 4 आनी 10 ऐका. तेद्वा जेजून म्हळें सलंगासो सैताना पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा. सर्वेस्पराक तुज्या देवाक आराधन कर, देवाक आराधन कर, ताची एकल्याची मात्र सेवा कर. नमस्कार म्हळ्यार आराधन. ते नमस्कार करूंक आयले म्हळ्यार तांकांय तुका समजायचें जेजू कोण जावन आसा? मनीस जाल्लो देव जावन आसा. मनीस जाल्लो देव जावन आसा. देखून ताका नमस्कार करूंक आयल्या. एकलो म्हणटा न्ही की खंय जेजून सांगला म्हाका नमस्कार करा, म्हजें आराधन करा. जेजून सांगची गरज ना. जेजूक वळख काडल्यानी केला गे ना.
पयलीं केल्लें कोणें ह्या तेगा ज्योतिशांनी समजोनेच्या जाणवायच्या मनशांनी पयलीं केल्लें पूण देव सारकें सत परगट जावंक सोडिना भाव भयणी ताका आमी नमस्कार करूंक आयल्या एया नमस्कार कर एया नमस्कार कर एया नमस्कार कर या धनी भल्यान हें गरजेचें सगळ्या काळजान मनान सक्तेन आत्म्यान ताका आराधन करचें ताका नमन करचें ताका नमस्कार करचें साश्टांगी सरपडचें ताचे मुखार हे आयकून हेरोद राय सगळो गाबारलो वळ्या न्ही म्हाका मेळचो मान म्हाका मेळचो स्थान म्हाका मेळची महिमा म्हाका उंच उबारी जे असलें गबारला संवसारी मनीस आज जायतो लोक आमच्या देशांत जेजूक आमी परगट करता आसतना जेजूक आमी उंच उबारतना ते गबारल्यात कित्याक गबारल्यात तांकां मेळचो स्थान मान गौरव आनी आमचे जायते वडिली ते गबारल्यात कित्याक जेजूक मुखार दवरल्या तांकां कोणी नमस्कार करिना तांकां कोणीची हात मेळना तर तांकां कोणी येवन लेखिना म्हणून एक एकल्या पळयतना थोडे पुटी अशें ते याद गे हे सत जाणा जाल्यार बांबयन आमचें तें कितें म्हणटात सिंप्लिसिटी म्हणटा आमची ती कितें म्हणटात सादेपण कालतेपण बळेपण आपशान तें जाय पूण आमच्या थोड्यांक अशें न्हेसयतात गे व्हडल्या राय बरी अशें बसयतात गे अशें पल्लाकी ते तांकां उखल नोरतात गे अशें तांकां पुरशां वार भोंवडयतात गे हे जेजूक वळखानात हांगा हेरोद गबारला ताजें सिंहासन हल्लें म्हणून ताजी पदवी हल्ली म्हणून गबारलो आनी तेच परी सगळें जेरुसलेम वय जेरुसलेम कितें आतां जुदेवांचो राय म्हणटा तांचें कितें आसलें चिंताप संवसारी राय येता म्हणून जुदेवांचो राय संवसारी राय म्हूण चिंतून पिलातांनी तांकां धाडलें जुदेवांचो राय म्हणून बरें म्हणून ना आपूण म्हणटलो ना ना बरयलां तें तशेंच बरयल्लें आसा म्हूण आसलें जेजू जुदेवांचो राय गी तो असो रायाचो राय धन्याचो धनी शिक्षकाचो शिक्षक दोतोराचो दोतोर आनी हो गबारला हाका सत कळीत ना देखून सभा संवसारी मनशांक कळीत ना पळय आतां सभारान तो रशिया ती जेजूक स्थान मान दिल्या थंयच्यांक पळय रशियाचो दोरे कोरिया नॉर्थ कोरियाचो दोरे तांकां पुरा मागीर दोऱ्याच्या तिशिल्यांक घालतात म्हणून पळय देखून तो जेजूक परगट जावंक सोडिनात कित्याक कारण हेंच भाव भयणी जेजूक परगट केल्ल्या वेळार संवसारी मनशांक पळय हे पदवेदारांक सकला देवाचेच पडटा मरियेच्या स्तुती गायनान ताणें सांगून तेणें कितें म्हळां लोकाचो वंजला वचो 1 वळ 50 आनी 1 गी वास आपणाक बेतेल्यांचेर दाखयता तो काकोळ संततीतावन संतते पर्यंत उपरांतली वळ आपल्या बावळ्यान ताणें बोळ दाखयला आपल्या बावळ्यान ताणें ताजें बोळ दाखयलां आपल्या काळजांत वटपण चिंतेल्या आपल्या काळजांत वटपण चिंतेल्या गरव्याक ताणें दुस्पटायल्यात पदवेदारांक उंच्या आसनातावन ताणें सकला घाल्यान हे सत कळीत जाल्ल्या उपरांत एकलोच पदवेदार जेजू पदवेदार ताचो अधिकार सर्गा संसारा सदा सर्व जेजू पदवेदार ताचो अधिक सर्गा संसारा सदा सर्व दर्यो घासत सूर्य लासत तोराला राणी ताची महिमा दर्यो घासता सूर्य लासता ताराला राणी ताची महिमा तो एकलोच हांगाची पदवी हाजें सिंहासन हाजी गद्दी हल्ली देखून गाबारलो जेरुसलेमी गाबारलें तवळ हेरोदीन प्रमुख याजकांक आनी लोकांच्या शास्त्र्यांक सांगत आपयले पळय कितें हेरोदी कितें आपयता तें शास्त्रांत बरयलां प्रमुख याजकांक कळीत आसा कितें प्रवाद केल्लें तें घडोवंक आसा म्हणून सगळ्यांक कळीत आसा तांकां हे लागीं आपयलें आनी क्रिस्त खंय जल्मवचो आसलो ते विशीं तांचे लागीं विचार केलो तांणी सांगलें जुदेयाच्या बेतलेहेम तांकां कळीत आसा सारकें कळीत आसा जुदेयाच्या बेतलेहेम शहरान ल्हान तरी त्या बेतलेहेम शहरांत तो जल्मवचो आसा कित्याक प्रवाद्यान अशें बरयिल्लें आसा तें तुमी आयकलें न्ही मिका प्रवाद्यान बरयल्लें कितें बरयल्लें आनी तूं जुदा प्रांतच्या बेतलेहेमा
सुदाच्या मुखेल्यामध्ये तू बिलकुल अति ल्हान नाही, नाही. कारण तुझे तावन उपसतलो एक फुडारी इस्रायलाक मुझे परचेक सलयतलो गवळी. इस्रायलाक म्हजे परजेक चलयतलो गवळी. आता ही परजा म्हळ्यार म्हजी परजा म्हळ्यार संवसारी परजा गी. हाच्या पयलीं तुमकां सांगलां मातेवाच्या वांजेलांत आवसर 1:21 मॅथ्यू चॅप्टर 1:21 आपल्या परजेक तो पातकांतले सोडयतालो. न्ही कोणाच्या परजेक ऐका ती एक पुताक प्रसूत एका पुता प्रसिद्ध जातली. तुवें ताका जेजू म्हण नांव दवरूंक जाय. जेजू म्हण नांव दवरूंक जाय. कित्याक कित्याक तो आपले परजे तो आपले परजे कोणाय की न्ही आपल्या परजेक ताजी परजा जाताना विंचून काडलेले. आमी विंचून काडलेले परजा वयमू. आमी रायाळ येजाक वयमू. आमी एक पवित्र राष्ट्र वयमू. आदी काळोखांत आसलें आतां उजवाडाक आयल्या वयमू. देवाची खाशा परजा की न्ही आपल्या परजेक तो कोणाय की न्ही. देखून पयलीं आमी ताची जावची गरजेचें. ताची जाल्या शिवाय सुटका ना सोडवून ना. केदाळ आमकां आसा आमी संपून तरान जेजू तो म्हजो जेजू हांव तुजो जेजू मोगासो जेजू तो म्हजो जेजू तो म्हजो जेजू हांव तुजो जेजू मोगासो. वो भावात तूं सारताय तूं जाताय तासो आनी तुका सोडयता तो कोणायकी सोडयना. आपल्या परजेक तो सोडयतलो. तवळ हेरोदीन त्या ज्योतिश्यांक कुशीन आपयले आनी ते नखेत्र तांकां दिश्टी पडली वेळ घडी. पळया कितलो कुतांत्री पळया शिंत्र्याळो पळया. ज्योतिशांक कुशीन आपयता ते नखेत्र केदाळ दिश्टी पडले ती वेळ घडी समजता. आनी उपरांत ताणें तांकां बेतलेहेमाक धाडले. बेतलेमाक वय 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 खंय जल्म आसा म्हळ्यार म्हज्या याजकांकी कळटा म्हज्या शास्त्रांकी कळीत आसा. बेतलेमान तो जल्मता म्हणून पयलींच बरोवन घाला ताका. हेरोदी तांकां धाडटा पूण कितें सांगून धाडटा बेतलेमाक धाडले वसा आनी बाळकाची 17 सोदना करा. बेतलेमान खंय आसा म्हण सोदना करा. हाका कळीत ना. बेतलेमान म्हण गोत्ता आसा पूण खंय म्हण ताका कळीत ना. सोदना करा तो तुमकां मेळटस. तुमकां मेळटस. हांगा येवन म्हाका खबर दिया. हांवें वचून ताका नमस्कार करी जाय. गी पळ्यान गी देवसार कसो खेळटा पळया. तुमी ताका नमस्कार करूंक आयल्यात म्हणून सांगलें. आमी ताका नमस्कार करूंक आयल्या मग तुमी वसा सोदा खंय मेळटा. मेळ्ळ्या उपरांत म्हाका येवन सांगा तुमचे बरी हांवें वसाचे नमस्कार करूचे म्हणून. न्ही जाय की ताका नमस्कार करूंक जाय आसलें गी. साबार जाणांक साबार हेरोद आसा ते आमच्या भोंवतणी. तुमी येताना जेजू खरेंच तुमचे सर्वस्व घेवन येताना हांगासर ताका नमस्कार करूं ताची स्तुती करून ताका आराधन करूंक हेरांय सांगतात वसा सांगा कितें जाता पळया आमी येता म्हणून. बऱ्या मनान न्ही जेजू ओळखोंक न्ही जेच्या पांयां ताळ समर्पूंक न्ही ताचें आराधन करूंक न्ही. हेरोदा बरी गुटमळ करूंक. रायाचें उतर आयकून ते भायर सन गेले. तेद्वा उदेताना तांणी पडलेले नखेत्र परत्यान तांचे मुखल्यान वेतले ते आनी शेकी बाळक आसलो त्या जाग्या वयर वचून रावले. पळया न्ही रायस अशें येताना कशें तांची वाट बंद जाली. जेन्ना जेजूक सांडून तूं जेजून दाखयली वाट सांडून तूं अलग वाट धरताय हेंच जाता. नखेत्र पयस जालें कित्याक तुवें रॉंग रूट धरले. तुजें जावं बरो गुगल मॅप तुका सारकें सांगता मुखार वच यू टर्न घे परतून फाटी ये. पण हांगा तशें न्ही. जेजू तावन तूं पयस गेल्ल्या वेळार कोणें तुका जेजू सशें हाडला जेजू सशेंची वाट दाखयल्या तिनस मनशां तुज्या जिवितांत तावन लिपतात न पयस जातात. कित्याक तुवें ती वाट सांडून आनी एक वाट धरल्या. पूण जर तूं फाटी येताय हेरोदी सशीं गेल्लो तूं फाटी येताय जेजू सशीं वचूंक फाटी येताय परतून देव तेंच नखेत्र तांकां दाखयता म्हणटा देवाचें उतर. फाटी येवंक कोणें तुका जेजूची वेची वाट दाखयल्ली ती दाखयल्या उपरांत ती अर्द्या वाटेर तूं आनी कोणाक मेळोंक वचून ती वाट चुकलाय तर परत तुका जेजूची येयच जाल्यार तेंच नखेत्र परत तुका जेजूची वेची वाट दाखयता. हें गुडास दवरा. कोणी तुका वाट दाखयना. वडोले भावान सांगलें रिक्षान आमी आमच्या अहंकारान आनी गर्वान रागान आनी क्रोधान आमी वेता. पण फाटी येयची जाल्यार तितलें सुलाभ ना. कित्याक थंय हेरोदान तांकां बांदून घालां. हेरोदान तांकां ताकीद दिल्या. हेरोदान तांकां फरमायलां उठबस केलां वसा म्हूण धाडलां सोदनाकार आमी सांगलां मेळटना फाटी या म्हळां
फाटी म्हजेच अशी येवन म्हाका सांगा म्हणा पळया न्ही पळया बाबा जाल्यार दे जेजू परत्यान सोदून येता तेंच नेकेत्र तांकां जळकाता. नेकेत्र पळोवन ते भोव चड संतोष पावले. हेरोदास अशी गेल्या वेळार तांकां संतोष ना. हांव कित्याक तुमकां इल्ले इल्ले सोडोवन सांगता म्हळ्यार जेजूतान तुमी जेन्ना पयस वेता संतोष ना दूख कितें म्हणटात इराराय बेजाराय कंत भिरांत खावचें न्ही तुमकां दोस्ता. पूण परतून जेजू अशें आयल्या वेळार नेकेत्र पळोवन ते नेकेत्र पळोवन ते संतोषले. आमकां परतच जेजू अशी बसोवंक वाट उक्ती जाली म्हूण ते संतोषले. ते घरांत भितर सरून तांणी बाळकाक ताचे आवय मरिये सांगता देखलो आनी सरपडून ताका नमस्कार केलो. आतां पळया न्ही जेजूची येवची वाट तांकां ज्योतिशांक कोणें दाखयली नेकेत्रान दाखयली. जेजूची येवची वाट तुका आनी म्हाका आमकां कोण दाखयता देवाचे उतार. उतार तुजे सोम्या दिवो म्हज्या मेटा प्रकाश फांकोन म्हज्या दिसपट्या जीवन जावं प्रतें देवाचे उतार देवान विसरलो सेवाक दिता पूण वाट दाखयता सेवाक कितें उतार उतार. आज देवाच्या उतरा वरवीं आज आमकां जेजूची वाट उक्ती जाल्या वय की न्ही. मागीर तुमकां दुसऱ्या वचपांत आयकूंक मेळटलें सगळ्यांक जेजूची खरी वळख जायची जाल्यार तुका पळोवन म्हाका पळोवन आमकां बायल्यान पळोवन कोणाक कितें जेजूची वळख जायना. देवाचे उतार आयकल्यार मात्र सर सता मिस्टर गोट तुका म्हाका आमकां कळीत जाता. असा बार जाणांक जेजूची वळख ना कित्याक ह्या संस्थेच्या अधिपतीन तांची मनां कुर्डींग केल्यांत देखून सुवार्थेंतलो उजवाड तांणी पळोवंक नजो म्हणून अशें केलां. जाल्यार वाचून काड कोरिंथीकांच्या वयल्यान दुसरें पत्र वचो 4 आनी 4 2 कोरिंथीयन्स चॅप्टर 4 वर्स 4. सुवातेचो उजवाड तांणी पळयनाये म्हूण ह्या संवसाराच्या अधिपतीन तांच्यो विश्वासी मोती कुरड्यो केल्यात हाचे वरवीं देवाचे सारखे जावन आसलेल्या क्रिस्ताची महिमा सुवातेच्या परजळान परगट जाली पळोवंक ते सकनात. आजी कित्याक जायतो काळोखांत आसा सुवार्थ तांकां आयकोंक मेळूंक ना. कित्याक तुमी उजवाडांत आसात जायतो काळतान तुमी सुवार्थ आयकोन आसात चीत दितात सत म्हूण मानून घेतात. कितलीं सतां मिस्टर गूट आमकां उगड्याप जाल्यात पळया सुवार्थे मारिपाक. देखून तो पावले मात्र न्ही त्या तांच्या जाणव्या प्रमाणे त्या नेकेत्रान तांकां वन पावयलें जेजू सरशी आनी तांणी कोणा पळयलें थंयसर ते घरान भितर सरून तांणी बाळकाक ताचे आवय मरिये सांगता देखलो आनी सरपडून ताका नमस्कार केलो. उपरांत आपली सरपडून तांकां ताणें नमस्कार केलो. ताका मात्र गे हो मरयेक नमस्कार करूं ना गे जुजाक नमस्कार करूं ना गे अयो तांकां भोवशें भोगलें आमी ताजे मुखार आसा आमकां नमस्कार करूं ना. कोणाक नमस्कार केलो केवल बाळकाक तांणी नमस्कार केलो. मरी आसली जुजे आसलो केवल बाळकाक तांणी नमस्कार केलो मात्र न्ही कितें केलें. उपरांत आपली दिरव्याची चिलां उक्ती करून तांणी ताका अर्पिल्यो काणिको भांगार दूब आनी रक्ताबळ. वळ्यान गे जेजू व्हडली आस्त व्हडली ग्रेस काय जेजू मुखार हे भंगारी कांयच न्ही दुंपी कांयच न्ही गे रक्ताबळी कांयच न्ही. तांकां तांणी कशें आकाल तें केलें पळया. देखून आमी म्हणटा व्हडवी काय ग्रेस काय म्हाका सर कित्याक जाय सौमी म्हजें वर्तें दायज ताका खंयचें सरी जाय. व्हडवी काय ग्रेस काय म्हाका सर कित्याक जाय सौमी म्हजें वर्तें दायज. पूण आज जेजूक तुजी खंयची खाणीक नाका. तांणी जावंक पुरो हांगा तांकां तांणी संपूर्ण तरेन समर्पीत केलें. तांकां कितें तांचें म्हणलें आसलें भंगार घे तांचें म्हणलें आसलो तो मान मर्याद घे गौरव घे तांचें म्हणलें कितें आसलें तांकां निमाणें रक्ताबळ तुमी जाणात कित्याक वापरतात म्हणून तें सगळें तांणी जेजू मुखार आमी कोणूच न्ही कांयच न्ही कितेंच न्ही म्हणून कितें केलें संपूर्ण तरेन. देखून आजय जेजूक तुज्या म्हज्या आमच्या खंयचे खाणिकेच्यो खंयची गरज नात. बदलाक हांवें तें कंतार केलो बारो बारो नी बारो ಏಸು ಹತ್ರ ಓಡಿ ಬಾರೋ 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 ನೀ ಬಾರೋ ಎಲ್ಲರನ್ನ ಕರ್ಕೊಂಡು ಬಾರೋ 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 ನೀ ಬಾರೋ ಏಸು ಹತ್ರ ಓಡಿ ಬಾರೋ ಬಾರೋ ನೀ ಬಾರೋ ಏಸು ಹತ್ರ ಓಡಿ ಬಾರೋ.
ಚಿನ್ನ ಬೆಳ್ಳಿ ತರಬೇಡ, ಹಣ್ಣು ಕಾಯಿ ಏನು ಬೇಡ. ಚಿನ್ನ ಬೆಳ್ಳಿ ತರಬೇಡ, ಹಣ್ಣು ಕಾಯಿ ಏನು ಬೇಡ. ನಿನ್ನನ್ನೇ ತಕ್ಕೊಂಡು ಬಾರೋ, ನಿನ್ನನ್ನೇ ತಕ್ಕೊಂಡು ಬಾರೋ, ಬಾರೋ ನೀ ಬಾರೋ, ಏಸು ಹತ್ರ ಓಡಿ ಬಾರೋ, ಬಾರೋ ನೀ ಬಾರೋ, ಏಸು ಹತ್ರ ಓಡಿ ಬಾರೋ. ಚಿಂತೆ ಗಿಂತೆ ನಿನಗೆ ಬೇಡ, ಕಷ್ಟ ನಷ್ಟ ನೋಡಬೇಡ. ಚಿಂತೆ ಗಿಂತೆ ನಿನಗೆ ಬೇಡ, ಕಷ್ಟ ನಷ್ಟ ನೋಡಬೇಡ. ನಿನ್ನನ್ನೇ ಕರ್ಕೊಂಡು ಬಾರೋ, ನಿನ್ನನ್ನೇ ಕರ್ಕೊಂಡು ಬಾರೋ, ಬಾರೋ ನೀ ಬಾರೋ, ಏಸು ಹತ್ರ ಓಡಿ ಬಾರೋ, ಬಾರೋ ನೀ ಬಾರೋ, ಏಸು ಹತ್ರ ಓಡಿ ಬಾರೋ. ರೋಗ ಬಾಧೆ ಇಟ್ಕೊಂಡು ಬಾರೋ, ಪಾಪ ಭಾರ ಒತ್ಕೊಂಡು ಬಾರೋ. ರೋಗ ಬಾಧೆ ಇಟ್ಕೊಂಡು ಬಾರೋ, ಪಾಪ ಭಾರ ಒತ್ಕೊಂಡು ಬಾರೋ. ಓಡುತ್ತಾ ಓಡುತ್ತಾ ಬಾರೋ, ಓಡುತ್ತಾ ಓಡುತ್ತಾ ಬಾರೋ, ಬಾರೋ ನೀ ಬಾರೋ, ಏಸು ಹತ್ರ ಓಡಿ ಬಾರೋ, ಬಾರೋ ನೀ ಬಾರೋ, ಏಸು ಹತ್ರ ಓಡಿ. ಸಾವು ನೋವು ನೋಡಬೇಡ, ದುಷ್ಟರಿಗೆ ಹೆದರಬೇಡ. ಸಾವು ನೋವು ನೋಡಬೇಡ, ದುಷ್ಟರಿಗೆ ಹೆದರಬೇಡ. ಕ್ರಿಸ್ತನಲ್ಲಿ ಪ್ರೀತಿಯನ್ನು ನೋಡು, ಕ್ರಿಸ್ತನಲ್ಲಿ ಪ್ರೀತಿಯನ್ನು ನೋಡು. ಬಾರೋ ನೀ ಬಾರೋ, ಏಸು ಹತ್ರ ಓಡಿ ಬಾರೋ, ಬಾರೋ ನೀ ಬಾರೋ, ಏಸು ಹತ್ರ ಓಡಿ ಬಾರೋ, ಬಾರೋ ಬಾರೋ ನೀ ಬಾರೋ, ಏಸು ಹತ್ರ ಓಡಿ ಬಾರೋ, ಬಾರೋ ಬಾರೋ ನೀ ಬಾರೋ, ಎಲ್ಲರನ್ನ ಕರ್ಕೊಂಡು ಬಾರೋ, ಬಾರೋ ಬಾರೋ ನೀ ಬಾರೋ, ಏಸು ಹತ್ರ ಓಡಿ ಬಾರೋ, ಬಾರೋ ನೀ ಬಾರೋ, ಏಸು ಹತ್ರ ಓಡೋಡಿ ಬಾರೋ. पळ्यांनी जल्म वेळा धांवन आयल्यात. खंय तो धांवन आयल्यात? शेजारात धांवन न्ही, तांच्या वाड्यात धांवन न्ही, तांच्या पिरगेच्या धांवन न्ही, तांच्या जिल्ल्यांत धांवन न्ही. खंय धांवन? खंयच्यागी बायल्या देशात धांवन. देखून येन्ससात आमोस पहिल्यान सांगता, आमोसाच्या पुस्तकांत वचून 8:11 येतलो वेळ येतलो काळ येतले दीस. ऐका आमोस चॅप्टर 8:11. वै येतले दीस उलयता तो सर्वेस्पर. त्या दिसांनी हांव देशाचेर दुकोळ धाडटलो. लोक भुकेतलो, पूण जेवणाक नाही. लोक तान येतलो, पूण उदकाकी नाही. बगार सर्वेस्पराचे उतर आयको. वळ्यांनी लोक भुकेतलो, लोक थान येतलो, उदकाक नाही आणि खंयच्या खाना जेवणाक नाही. देवाच्या उतराक दर्यातावन दर्यापर्यंत ती लोकून लोकून वेतली. खंय खंय जावन येतली. वडो आयकले न्ही, भुरग्यां हांडयेर दवरून येतली, करी करी येतली, हिंडांनी येतली. आयकोन दर्याच्या दर्यातावन दर्यापर्यंत, दर्याच्या दर्यातावन पर्यंत ती लोकून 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 ती येतली. उत्तरेतावन उदेंती पर्यंत, उत्तरेतावन काश्मीरातावन हांगा कन्याकुमारी पर्यंत ती भोंवतली. थंय तावन भोंवतली येतली. सर्वेस्पराचे उतर ती सोदतली. कितें येतली? पिकनिकाक न्ही, जागे पळोवंक न्ही. हांगा बऱ्यो न्हंयो आसात, बरे कधी बीच आसात, भोवंक न्ही. आनी खंय बरें खंय हांगा पळय थंय हांगा कायाकी आसा आनी कसलें आसा म्हणून हांगा खंय हेजे माडी थंय न्ही. कित्याक येतली? सर्वेस्पराचे उतर ती सोदतली, पूण ते तांकां मेळचे ना. वडले भावान सांगलें न्ही, हांगा अशें शुक्रारा शनवारा सकाळीं जावन सांज पर्यंत तीन लांब लांब शिकवण्यो गुंडायन देवाचे उतार सोदून येतली. आमी तांकां सोदून वेची गरज ना, ती सोदून येतली. आनी जेजूसाची आयिल्ल्या उपरांत भाव भयणीनो, आतां निमाणी एक वळवा आसा ते 12वी वळो. जेजूसाची आयिल्ल्या उपरांत चुकोवणी परत या संवसारी मनशाची पाटी वचनाका म्हणटा देवाचें उतर. ऐका 12वी वळ. पूण हेरोदीस हरशी तांणी पाटी वचनाये. आज सभा जाणांनी केल्ली चूक, सभा जाणांनी केल्ली चूक ही जावन आसा. जेजूसाची आयिल्ल्या उपरांत कोण पळय जेजूसाची येवंक तुका अडकळ, तांचे सशीन तुमी पाटींग गेल्ल्या वेळार सगळें वगडायतात. देखून हांगा 17 दिल्या हेरोदासाची पाटी वचोंक नजो म्हणून देवान तांकां स्वप्नान ताकीद दिल्ल्यान. देखून हांगाय आयल्यात तुमकां जेजूसाचें तुमी आयल्यात पावल्यात तर पाटी संवसाराक, पाटी संवसाराच्या इश्टगातीक, पाटी संवसाराच्या खंयच्याकच कोण संवसारी मनीस आसात
तांचे सरशीन तुवें या आमी वेचे न्ही गेल्यार तुमकां नेकेत्र वाट दाखयतले नेकेत्र लिपतले तुमची वाट सुकतली परतून फाटी येवंक जाल्यार तेंचे नेकेत्र परत उदेंचें पडटलें आनी उदेंक तिके कश्ट तिके वेळ लागतलो देखून आयच्या दुसऱ्या वचपांत एफएस घरां बरोवन सांग पावल सांगता न्ही वचप 3 वळी 1 ऐका एफिशियन चॅप्टर 3 वर्सेस 1 to 6 वयर कितें म्हणलां हेर जातीच्या मध्ये पावलाचो वावर देखून वो जेजू काली क्रिस्तांवाचो जेजू म्हणचे नाका वो जेजू काली कातोलिकांचो जेजू म्हणचे नाका काल हांगा अर्ध्या शिकोवण्या वेळार ते आयिल्ली म्हजी शिकोवण आयकून भोवशा हांवें सांगलें तांकां नटवण मीस जावच्या पयलींच उठून गेली ती गेल्ल्यान आमकां लुकसाण ना ती भोवशा कोणाक मेळोंक आयिल्ली कोणाक घेवन आयिल्ली आज भाव भयणीनो आमी थोडे बरी भियेता अशें उलयल्यार अयो तांकां जाय जाल्यार बरी आमी उलोवंक ना न्ही ती आनी एकटी येना जाल्यार तांणी येसय कोणा सरशी वळखाचें कोणाक स्विकार करचें कोणाक रावाचें कोणा सांगता जियेचें कोणा सांगता हां देखून तांकां सांग पावल सांगता जेजू आयला खाली थोड्यां खातीर न्ही ऐका हेच खातीर तुमचे पासून हांव मागता हांव पाऊल हेर जातीच्या तुमचे खातीर क्रिस्त जेजूचो कैदी धर्माचो कैदी संस्थाचो कैदी वडिलाचो कैदी हां हा तुमकां सांगूंक गेली भिरांत दिसता कोणाचो कैदी कोणाचो सेवाक कोणाचो साकोर कोणाचो गुलाम देखून ताणें दिजे सलाम कोणाक क्रिस्ताचो कैदी कशें सांगता पळय आनी तुमच्या हिता पासून देवान येदी वर्ती जबाबदारी म्हाका दिल्या म्हूण हे तुमच्या हिता पासत बाबा देवाचें उतर आयकता आनी थोड्यांक भिरांत दिसता पूण हांगा सांग पावलां सांगल्या प्रमाणे ही देवाचें उतर आमकां अशें आयकूंक मेळटा कित्याक आमच्या खेस्त्या पासत की आमच्या हिता पासत आमचो संतोष भरपूर जावचे पासत की आसलो संतोष वगडोवच्या पासत कित्याक आमचो गर्व हांव म्हजें म्हाका म्हणलें चिंता पास हांवें सांगलें तो चिंतलें हांवें म्हणलें सारकें म्हण चिंतन बसतात पळय तांकां तांची केस्त पूण देवाचें उतर वय म्हज्या हिता पासत म्हज्या बाच्यावे पासत म्हज्या कितें म्हणटात जिविता पासत म्हणून कोण स्विकार करतात तांकां कितें म्हणटा पावलू तुमच्या हिता पासून देवान येदी वर्ती जबाबदारी म्हाका दिल्या म्हूण तुमी आयकून आसुयेत हांवें आतां संक्षिप्त तरान बरयलां तशें देवान आपली गुपित मांडावळ जेजून मनीसां संवसाराक येवची आसा पळय ही देवाची बापाची गुपित मांडावळ प्रवाद्या मुखांत कितें सांगलें कितें कळयल्लें तें पुराय गुपित मांडावळ ती म्हाका कळीत केल्या पूण तुका आनी म्हाका आमकां कळटा न्ही तें गुपित न्ही तें जाता सत आनी उगडापण हे विशीं तुमी वाचतना क्रिस्ताच्या गुटाची समजोणी कितले संपूर्णयेन हांवें घेतल्या म्हूण तुमकां कळीत जातलें क्रिस्ताच्या गुटाची समजणी ही गरजेची आमकां समजणी आसा जे जन्म आसा जे कोणाची क्रिस्ताच्या गुटाची तो आयिल्लो कित्याक उद्देश कित्याक धाडलो कित्याक ताका केलां कितें हें चड उरलें पळय खंयचे लेखाक येना भाव म्हण काली सांगलां हांवें क्रिस्तस चकडांक क्रिस्तस कोलोसकारां पयल्या पत्रां वचत 3 आनी वळू 21 ऐका 21 कोलोशन 3:21 सॉरी वय न्ही 11 3:11 ओके ह्या नव्या जिवनांत निमानी वळ क्रिस्तस सकडांक क्रिस्तस सक्कड तितलेंच सकडांकी कोण सक्कडी कोण क्रिस्तस सक्कड क्रिस्तस सकडांक हे तू काय जाय म्हाका जाय सकडांक जाय सकडांचो तो राय पाटी वाच आदल्या काळार खंयचेच संततीक कळीत करूंक नातुल्लो हो गुट ह्या काळार देवान आपल्या प्रेरकत्म्या मारिफात बागेवून दमदुतांक आनी प्रवाद्यांक उगडला पळया न्ही आदल्या काळार क्रिस्ता विशयान कोणाक कळीत नातल्लें देखून सरस्प म्हणून वय मग पूण कोणाक कळीत केला धर्मदूतांक आनी प्रवाद्यांक उगडला येवसो आसा मनीस जल्मसो आसा हो गुट धर्मदूतांक कळीत केला प्रवाद्यांक कळीत केला आनी आतां होस तो गुट स्वार्थे मारिफात
जुदेवा सवय हेर जातीची आणि वो गुट जाणा जाऊची वाट किती सुवार्ता ओ गुट हे सत ओ मिस्तर सर्गीच्या राजा विशय सगळी समजून जाणवाय तुका आणि म्हाका आमकां लाभता केवळ सुवार्ते मारी पद नाही सुवार्ते विना देखून आमी कितलेंय हांगा गायन केल्यार कितलेंय नाचल्यार कितलेंय आमी हांगा आराधन केल्यार जर सुवार्ता वरवीं हो गुट तुका म्हाका आमकां कळ्ळी जावंक ना आमची भक्त आमचो भावार्थ आमचो भरोसा आमची पाती आनी आमचो विश्वास सगळे व्यर्थ पोकळ देखून आज तुका आनी म्हाका आमकां वो गुर्त वो कितें वो गुट उगडापो जाला कितें सुवार्ते मारिपात जुदेवा सवय हेर जातीची देवाच्या दायजाची सावारिस्तरा क्रिस्ता वरवीं क्रिस्ता मारिपात क्रिस्ता थंय क्रिस्ताक वळख काडली ताका स्विकार केल्ली ताच्या नांवाचे विश्वास दवरले आमकां कितें बसयला क्रिस्ता सवय हेर जातीची आमी देवाच्या सगळीं मनीस जालो हर दायजाची एकलो ताका वळख काडलो ताका स्विकार केल्लो कितें जावन आसा देवाच्या दायजाची देवाच्या सावारिस्तरा दायजाची सहा वारीसदारां देवाचें दायज कितें सर्ग आमी सर्गाचे नागरीक फिलिप घरां बयल्या पत्रांत वचवर 3 आनी 20 फिलिपियन चॅप्टर 3 वर्स 20 कितें म्हणटा आमी जाल्यार सर्गींचे नागरीक आमी सर्गींचे नागरीक आनी कोण आमचें आधार कार्ड सांगलां जायते बट्या तूं सर्गीचो नागरीक म्हणून खंयचें आधार कार्ड तुका रुजू करता जेजू जावन आसा तें तुजें म्हजें आमचें आधार कार्ड तुका आनी म्हाका आमकां कितें करता दाखोवन दिता आमी जावन आसा सर्गींचे नागरीक देखून आमकां कोण आमी यात्रीक सर्व आमी यात्रीक पैनार आसांव पैना जल्मल्याव जियेल्याव देस रात वावुरल्या संसार सांडून भेटल्या वेग दे जल्मल्याव जियेल्या देस रात वावुरल्या संसार सांडून भेटल्या देखून जेजू आयला सर्वां खातीर सगळ्यां खातीर देखून ताका आमी प्रायवेट प्रॉपर्टी करून घेवची नाका मुखार ती तेस आनी एकच कुडीचे सांदे देखून सकट ताका वळख काडली ताका स्विकार केलें ताका सत म्हणटलें आमी हर एकलीं जाताव ताच्या कुडीचे सांदे क्रिस्त जेजू थंय देवान दिल्ल्या बासावण्यांनी ती वांटेली सकट आमी वांटेली हर एकल्याक त्या दायजान वांटो आसा तुका इल्लो सोड म्हाका इल्लो उणो न्ही सगळ्यांक वांटो आसा खंय संवसारान ना तुजो वांटो म्हजो वांटो खंय साबर आसात कुड्डा बापाच्या घर सगळ्यांक आसा जागो जेजूच्या घरा वेग्गी सामका पावोंक आसा सर्गीच्या घरा ससनाक आमी जियोंक आसा देवाच्या साबर आसात कुड्डा देवाच्या घरा सगळ्यांक आसा जागो जेजूच्या घरा वेग्गी सामका पावोंक आसा सर्गीच्या घरा सासनाक आमी जियोंक आसा देखून तें दायज आपणावच्या खातीर हांगास संवसारांत आसतनाच जेजूकूच एकल्याकच आमचो सोमी सोडवून धाडून आमी स्विकार करया ताच्या कुडीचे सांदे आमी जावया ताच्या एकवटांत आमी रावया ताच्या उजवाडांत आमी चलया आमकां वाट दाखयली ताच्या उतरान त्या उतरांचेरच तुजें म्हजें आमचें जिवीत आमी बांदून हाडया हेंच बाग देव तुका म्हाका आमकां जेजूक वळख केल्ल्या हर एकल्याक दिवं दी म्हणून मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन.